याज्ञिकाक येवकार दिवंक आमी गायन करुया. गायनात सांग A13. Samco somi, ikut samco bawan, ikut samco bautis, ikut samco dioban. Povitat mea vorvi, shanti chaban pasan, sukli ikut sauchan, amka apun halian, ikut Ami gaita Eklo samso somi Ikut samso baba Ikut samso bautis Eklo samso diopa. सगळ्यांक देवान बरो दीस दिवं. गुड मॉर्निंग. आयच्या मिसाची इंतेसावां झेवियर ब्रॅगांजा हे आमच्या भावाच्या आत्म्या खातीर आमी मागता. तशेंच एलेक्स कुतिनो हो सोंपल्यार आयज 2 वर्सां बसतात. ताच्याय आत्म्यांक शांती मागता. बाकिता वाज आपलो जल्माचो दीस संभ्रमता. देवाची बेसांवां ताचेर मागुया. तशेंच वेनेसा डिसोजा आयज तिचो पार्थ जावचो आसा. सेफ डिलिव्हरी जावंक तिणी मागूंक लायला. डॉक्टरान ऑपरेशनाची खबर केल्या पूण ताणें देवाचेर बावार दवरला. ह्या मिसांतल्यान देवान ताचें मागणें आयकूंक आनी नॉर्मल डिलिव्हरी जावंक देवा लागीं आमी ताचे पासत मागचें. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचेय सगळ्यां आसूं. तुमचेय सगळ्यां आसूं. एकलोच आमचो सुमी, एकूच आमचो बाप. आनी आयच्या वाचपांत देव आमकां बरें करूंक आपयता. हेरांनी तुमचें सवें केल्लें जाय तशेंच तुमी हेरांक करात. वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें पातक केलां. बरें करूं येतालें, करिनासतना हांव रावलां. देवाची काकुती कुलो मारुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांकवार मरीन सगळ्या देदूतान आनी भक्तान आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर. सुमया काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. आमकां कितें जाय तें देवा लागीं मागुया. कोरोना व्हायरस पिडे खाल गोंयांत 2 मरणां जाल्यांत. 2 जाण मरून गेल्यात. तांचो उगडास करून आमचें गोंय आनी आमच्यो फामिली देवाच्या हातान घालुया. तशेंच आयचो दीस इंटरनॅशनल डे फॉर द विडोज. विधवा वस्तोऱ्यां पासत मागपाचो दीस हो. तांच्याय पासत आमी सांत मागचें. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर्व गोडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक
आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजू चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. सेनाकेरिब्यान आसिरियाच्या राजान हेजिक्याक आनीक एक पावट निरोप धाडले अशें म्हणून जुदेवाच्या राजाक हेजिक्याक अशें सांगात, तुजो देव जेरुसालेम आसिरियाच्या राजाच्या हातांत पडचें ना म्हूण तुका सांगता आनी ताचेर तूं पातयेताय. ह्या देवाक तुका फटोवंक दिवंक नाका. सगळ्या देशांक आसिरियाच्या राजान कितें केलां तें तूं जाणय. तांचो कसो विध्वास केलो तें तुवें आयकलाय. तूं एकलोच सुट्टलोय म्हूण रावताय. हेजिक्यान निरोपाच्या हातांतली चीट घेतली आनी ती वाचली. उपरांत तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत गेलो आनी सर्वेस्परा मुखार ताणें ही चीट उक्ती करून दवरली. हेजिक्यान सर्वेस्परा मुखार हें मागणें केलें, दरबाराच्या सर्वेस्परा, केरुबिनाच्या सिंहासनार बसलेल्या इस्रायेलाच्या देवा, संवसारांतल्या सगळ्या राजाचो तूं एकलोच देव. तुवें स्वर्ग आनी पृथ्वी रचलाय. सर्वेस्परा, कान दिवन म्हजें आयक. सर्वेस्परा, तुजे दोळे उगड आनी पळय. सेनिकेरिबियाची उतरां आयक. जिव्या देवाक अपमान करूंक ही चीट ताणें धाडल्या. सर्वेस्परा, सगळ्या राष्ट्राचो आसिरियाच्या राजांनी भस्म केलो तें खरें. तांच्या देवांक तांणी उजो लायलो, कित्याक हे देव न्हय पूण मनशाच्या हाताचो वावर, लाकूड आनी फातर. आनी देखून तांणी ताचो भस्म केलो. पूण आतां सर्वेस्परा आमच्या देवा, तांच्या हातांतली आमकां निवार आनी तूं एकलोच देव म्हूण पृथ्वी वेल्या सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. तेन्ना इजायासान आमोसाच्या पुतान हेजिक्याक सांगून धाडलें, सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, सेनाकेरीब आसिरियाच्या राजा विशीं तुवें मागणें केलां तें हांवें आयकलां. ताचेर आड सर्वेस्पर उलयता तें उतर हें, सियोनाची आंकवार धूव तुजी बेपरवा आनी मस्कोऱ्यो कोत्ता. जेरुसाल्याची धूव तुजे फाटल्यान तकली हालयता. जेरुसाल्यांतलो एक उरलोलो जोमो भायर सरतलो. सियोन दोंगरार रावतल्या वाटावलेल्यांचो जोमो. दरबाराचो सर्वेस्पर आपले व्हड प्रमाशेन हें सगळें करतलो. देखून आसिरियाच्या राजा विशीं सर्वेस्पर अशें सांगता, तो ह्या शारांत प्रवेश करचो ना. ताचेर तो एक पूण बाण सोडचो ना. ढाल घेवन तो विरोध करचो ना. ताच्या भोंवतणी आडो घालचो ना. आयल्या त्याच वाटेन तो परततलो. ह्या शारांत तो प्रवेश करचो ना. हें सांगता तो सर्वेस्पर. म्हजेच पासत आनी म्हज्या सेवका दाविदा पासत हांव हें शार राखतलो आनी सांबाळटलो. त्याच राती सर्वेस्पराचो दूत भायर सरलो आनी आसिरियाच्या मैदानार 1,45,000 लोकांक ताणें मारून उडयले. सेनिकेरीब आसिरियाचो राजा पळोवन घारा गेलो आनी निनवेंत रावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देव आपले शार सदांकाळ राखता. सगळीं म्हणया, देव आपले शार सदांकाळ राखता. सर्वेस्पर कितलो व्हरतो. आमच्या देवाच्या शारांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र पर्वत आपली सुंदर तकशी वयर काडूंक दाखयता. आख्खे पृथ्वीचो आनंद. जबाब, देव आपले शार सदांकाळ राखता. सियोन पर्वत उत्तरीचो खरो दोंगर. वर्त्या राजाचे शार हांगा तांचे निवासण कोत्ता मोदें. आपुणूच तांचो गोट किल्लो म्हूण देवान दाखोवन दिले. जबाब, देव आपले शार सदांकाळ राखता. तुज्या मंदिरान देवा तुजो मोग आमी नियाळटाव. सगळ्या मनशां मदें केदें व्हरतें नांव तुजें. तशेंच पृथ्वीन शिपूंक पावला किर्ती तुजी.
नावरूप तुजें. जबाब. देव आपले शार सदाकाल राखता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soi. Sorvesporak soi. Sorvesporak soi. Sorvesporak soi. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका आसतलो जिवाचो उजवाड. Sorvesporak soi. Sorvesporak soi. Sorvesporak soi. Sorvesporak soi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पवित्र वस्तू काडून सुण्यांक घालूं नाकात आनी तुमची मोतयां दुकरांच्या फुड्यांत उडोवं नाकात, कित्याक ती घोडीक ती पांयां तोळ्यां मोसतीत आनी परत तुमच्या आंगार येवन तुमच्या कुडक्यान कुडके करतीत. म्हणटच हेरांनी तुमकां केलोलें जाय तशें तुमी तांकां करात. समूर्त आनी प्रवादी म्हणजे हेंच. उशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरतात, कित्याक गोट्टानाक पावयता तो दारवटो रुंद आनी तो मारोड विस्कोळ आनी तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कोळ. जिविताक पावयता तो दारवटो कितलो म्हूण उशीर आनी तो मारूंक कितलो म्हूण कठीण, आनी भोव थोड्यांक तो मेळटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. हेरांनी तुमकां केल्लें जाय तशें तुमी हेरांक करात. बाबा भिनू अशी एक काणी आसा, घडये तुमी ती आयकल्या. एक फावट एक धाकटुलो भुरगो आपल्या बापाय बराबर रानांत गेलो दोंगरार. आनी पाय बराबर काम करता आसतना तो पडलो, रडपाक लागलो व्हडल्यान. आनी जेन्ना तो रडटालो तेन्ना ताचो एको जातालो रान दोंगरार. आनी परत ताका कोण तरी आपणाक चाळयता, रडटा अशें दिसलें. रडपाचो थांबलो आनी ताणें म्हणलें, हू आर यू, कोण तूं? म्हाका रडोवन दाखयता, चाळयता. आनी परतून ताकाय तोच आवाज येयलो, हू आर यू? परतून थोड्या वेळान म्हणूंक लागलो, यू आर स्टुपीड. परतून ताका तोच आवाज येता, यू आर स्टुपीड. आनी तो परतून पायशी गेलो आनी म्हणूंक लागलो, डॅडी हांगासर कोण तरी म्हजे भाशेन एकलो भुरगो आहा, म्हाका चाळयता, म्हाका वायट उतरां म्हणटा, म्हाका स्टुपीड म्हणटा. पायन ताका सांगलें, तूं आतां वच आनी तूं ताका म्हूण हॅलो म्हूण, आय लव यू म्हूण. आनी हो भुरगो परत गेलो आनी ताणें हॅलो म्हणलें. ताकाय हो बरो आवाज येयलो, हॅलो. आनी ताणें म्हणलें, आय लव यू.
आनी ताका पुतून हो बरो आवाज येयलो, आय लव यू, आय लव यू, आय लव यू. भुरगो खुशाल जालो. आनी डॅडीन मागीर येवन ताका सांगलें, बाबा जे भाशेन तूं दुसऱ्यांक दिता ते भाशेन तुका परत मेळटा. तुवें तर बरें दिलें तुका बरें मेळटलें, तुवें तर वायट दिलें तुका वायट मेळटलें. आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं जेजूचीं उतरां हीं. हेरांनी तुमकां केल्लें जाय तशें तुमी करात. खरें म्हळ्यार आमकां सगल्यांक जाय, सगल्यांनी आमकां बरें केल्लें. सगल्यांनी, मामी, डॅडी, शेजारी, सोयरीं, दोतोर. आतां तुका तर हेरांनी बरें केल्लें जाय. जेजू म्हणटा तूं बरें कर. पूण जायतीं जाणां आमी म्हणटा, फादर बऱ्याक गेल्यार फाटीक येता. दुसऱ्यांक बरें केल्यार कितें मेळटा? हांव त्रासां पडटा. पूण आयच्या जेजूच्या उतरांतल्यान आमकां एक गोठाय मेळटा बरें करूंक. तूं बरें कर, देव तुजें बरें करतलो. तूं दुसऱ्यांक बरें कर, देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. घडये तुवें बरें केलां तो घडये तुका फारीक करिचो ना. पूण जें तूं बरेंपण करता तें देव पळयता. आनी देव पळयता, देव सदांच तुजें सगळें उदार जाता. मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत मार्क चॅप्टर 7:37 देवाचें उतर म्हणटा, ताणें सगल्यांक बरें केलें. ताणें सगळें बरें केलें. बेऱ्यांक कान दिले, मोन्यांक जीब दिली. पूण ताका कितें मेळ्ळें? खुरीस. म्हणटूच देव आमकां सांडिना, देव आमकां सोडचो ना. देव आमचें सगळें सदांच आसा. बरें कोतेल्याक कोश्ट आसात, बरें कोतेल्याक त्रास आसात. जेजू आमकां गोवाय दिता. आनी हो गुंवडीक विशय ह्या वर्साचो, तुमी म्हजें गोवाय. म्हणटच तूं बरेंपण कर, बरें दुसऱ्यांक दी आनी म्हजो गोवाय जा. गायन करुया C24. C24. Matiecie bagar guru Cioktaj tu ekat sutra Mati dulam cicine Bagar korpo vitatnya Loyal Bapa Bukti pona Kirkol holkya Civitaci Tuka vokta Amce vorda Tuka vokta Amce vorda म्हज्या भाव भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र पेक्षा दबा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो योद्न मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भोगती. हेरांनी आमकां केल्लें जाय तशें आमी दुसऱ्यांक करूंक आमकां कृपेन भर.
हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातायेन बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काणींग आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटा. थीर बरवशान ताचे मोहिमेमून तेण्याक कोंत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसुणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Babartaco good porgotuia. Kursanani punon shivon pona urvi duveamka soduni somia. Samsaracha sorvonara amchi sorvonpo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कडेन देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रतिमेंचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बापा, फिलीप नेरी आमचे गोवली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा मनीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजलीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तुजे पोती बागयोन झुजे बागयोन धरून दुता आनी सोरकाळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याची सूरबीन त्याची सुसंगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदर आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना हेरांनी तुमकां केल्लें जाय तशें तुमी हेरांक करात. सगल्यांक जाय आमकां सगल्यांनी बरें केल्लें. देव सदांच आमकां बरें करता. देव सदांच आमचें सगळें बरेंपणां दाखयता. देवान दिल्लीं बरेंपणां दुसऱ्यांक सगळें वांटूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र सांग. तुजें राज सामका येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत सांग. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतलीं सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवटी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाची दीस गाव आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजो चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचेय सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दियात. देवाचे शेली संवसाराचे पाप कटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप कटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती. वो आसा जेजू तो बरें करीत गेलो आनी आयज आमकांय बरेपणाचो सागोर जावंक आपयता. बरें केल्यार बरें मेळटा वायट केल्यार वायट मेळटा. बाबार्थान क्रिस्ताक घेतिल्लीं सगळीं सुभागी. सोम्या धर्माचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कातरानच म्हाका भलायकी मेळटली. गायन करुया D5 D5. Vista do mundo, vista tamro soro, shotão Jesus chiku, dachi chiverogo, babar dachi dole. Amkan tudi Jesu, Tukan polion Bogu, Amkan zagoy Jesu. उत्मीक रूपान जेजू काळजान घेवंक तयार जावया. मोगाळा जेजू
तूं पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू. म्हज्या काळजांत आनी ओतम्यांत यो. कितलेशेच दीस जाले तुका हांवें शिवूंक ना. म्हजो ओत्मो तुका तानेला. म्हजो ओत्मो तुका घेवंक भुकेला. तुज्या पवित्र जेवणांत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना जेजू. देखून ओत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत यो. तूं आयलो म्हूण स्वत मानता आनी तुका काळजांत हांव नार्गां आनी मोहिमा दिता. म्हज्या सांगाता सदांच राव. आयच्या दिसा म्हाका सांगात कोर. म्हजी सोशिल्लो पयस सोरूंक आनी तुजी सोशिल्लो पयस सोरूंक म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी कोत्ताय. परतून परतून ह्या जेवणान भोक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोवचें कोर. आनी आयच्या दिसा दुसऱ्या सवें बरेंपण दाखोवंक आनी तुजो गोवाय जावंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. आमेन. सोर पदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुज्या आख्खी रचणेचो तो प्रेमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टांतल्यान पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवालायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणाखाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बलशक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजी सोरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तल्या विद्यानांक एक गुणादीक भाशेन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उसवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देवाचो आशिर्वाद घेवया. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया C7 F7. Gesù capce mode duro Eka meka priti radio Sonia ami potun gara Dacia mogak mochak chigun Gesù capce mode duro Eka meka priti radio Sonia ami potun gara Dacia mogak mochak chigun Gesù solo moga rostia Moga rosso ami doria Bella zacri Gesù kili Bella zacri ami coria Bella zacri Gesù kili Bella zacri ami coria